जुवांच्या शिसांनी हें सगळें ताका सांगलें आनी जुवान आपल्या शिसांतल्या दोगांक आपोवन हाडलें आनी अशें विचारून सुम्याशी धाडलें, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची? त्या मनशांनी येवन म्हणलें, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची? अशें विचारून जुआंव बातिस्ता आमकां तुजेशी धाडल्यात. ताच्याच वेळार ताणें सबार जाणांक पिडा रक्तांतली, उपराधांतली आनी वायट आत्म्यांची हातांतली सोडलोली आनी जायत्या कुड्ड्यांक नदो दिल्ली. आनी जाप दिवन ताणें म्हणलें, तुमी पळयलां आनी आयकलां तें वचून जुवांक सांगात. कुड्डीं नव्यान पळोवंक लागतात, तोंटी चलूंक लागतात, कोडकारां नितळ जातात, बेरी नव्यान आयकतात, मेल्लीं मनशां जिवोन जातात, गरिबांक शुभवर्तमान परगट जाता. आनी म्हजे विशीं जाचो भावात हालोना ती मनशां बागीं.